नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. समुद्र से समृद्धी मेरेनची वाटचाल म्हत्वाची आसा अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात हांगा आयोजीत केल्ल्या जनसभेत उक्तायले. आमकां दुसऱ्या देशाचेर आमची निर्भरता कमी करपाक जाय आनी येणाऱ्या काळांत दुसऱ्या देशां मुखार भारताक आत्मनिर्भर जावपाक जाय. स्वातंत्र्या उपरांत काँग्रेसी कडेन दुर्लक्ष केल्लें ताका लागून स्वातंत्र्या उपरांतूय खूब वर्सां भारत विकसीत जावंक शकलो ना अशी खंत तांणी उक्तायली. हमें दूसरे देशों पर अपनी निर्भरता लगातार कम करते जाना होगा और अब भारत को आत्मनिर्भर बनकर दुनिया के सामने मजबूती के साथ खड़ा होना ही होगा. भाइयों और बहनों, भारत में सामर्थ्य की कोई कमी नहीं है, लेकिन आजादी के बाद कांग्रेस ने भारत के हर सामर्थ्य को नजरअंदाज किया. इसलिए आजादी के 6-7 दशकों बाद भी भारत वो सफलता हासिल नहीं कर पाया जिसके हम हकदार थे. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज बिहारांत 7 नव्या प्रवासी रेल्वे गाड्यांक 5वो बावटो दाखोवन सुरवात केली. हातूंत 3 अमृत भारत एक्सप्रेस गाड्यांचो आस्पाव आसा. ह्यो 3 गाडयो मुझफ्फरपूर ते चाल्लापल्ली, दरभंगा ते मदर जंक्शन आनी छपरा ते आनंद विहार टर्मिनलाक जोडटल्यो. ह्या कार्यावळींत बिहारचे मुखेलमंत्री सम्राट चौधरी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी बिहारांत जायते प्रलंबीत रेल्वे प्रकल्प सद्याच्या सरकारान पुराय केल्यात, जाल्यार 1 लाख कोटी रुपयांचे प्रकल्प चालू आसा अशें म्हळें. बिहार के परम आदरणीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने रेलवे का एक ट्रांसफॉर्मेशन किया था अपने समय में. 2014 में जब माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जिम्मेदारी संभाली, तब से उन्होंने रेलवे पे एक नया फोकस लाए और विशेषकर उन सब राज्यों पे फोकस लाए जिन राज्यों में सुविधाएं कम थी. बिहार में पहले जहां मात्र 1000 करोड़ रुपए का बजट होता था, आज वहां पे 10,000 करोड़ रुपए का बजट है. रेलवे का इलेक्ट्रिफिकेशन 100% कर दिया. 1899 किलोमीटर नए ट्रैक बिछाए. आप सबको बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत शुभकामनाएं. इतनी बड़ी प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद से, माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन से जिस तरह का बिहार में विकास हो रहा है, वो विकास चलता रहे. बिहारचे उपमुख्यमंत्री सम्राट चौधरी हांणी केंद्र सरकाराच्या सहयोगा खातीर तांचे उपकार मानले. जी को, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, मुख्यमंत्री को विशेष बधाई देता हूं कि आज 7 ट्रेन चलाकर बिहार के लोगों को दुर्गा फेस्टिवल पर एक अच्छा गिफ्ट देने का काम आप कर रहे हैं, उपहार देने का काम कर रहे हैं. सबको मैं बधाई देता हूं और अश्विनी वैष्णव जी से जरूर आग्रह करूंगा कि इसी तरह बिहार के विकास में आप साथ देते रहिए. कामगार मंत्री आतानासियो मोन्सेरात हांणी रोजगाराच्या मुद्द्याचेर उलयतना खासगी आस्थापनांनी कामगारांक विश्वासान घेवन तांकां कायम करपा विशीं निर्णय घेवप गरजेचें आसा अशें सांगलें. रोजगार खात्यान नोंदणी जाल्ली नांवां खासगी आस्थापनां वा स्वताचो वेवसाय सुरू केल्यार ती नोंदणी रद्द करपाक जाय, पूण सरकारी नोकरेच्या आशेन ती नांवां तशीच दवरतात अशें तांणी मुखार सांगलें. एजुकेशन चालूच आहा, तिगून आतां सीएमान कशें म्हटलेलें आहा. सीएमान कितें म्हटलां, इट इज स्टुडंट लोगून केन्ना एक फावटी वन्स यू क्रॉस 18, आय थिंक फ्रॉम 16 दे स्टार्ट रजिस्ट्रेशन. सो वन्स यू हॅव क्रॉस दॅट एज, those students are basically still carrying on further with their studies. And these people, basically some people don't want to remove their name, even although they may be working in private. Some people have got their own business, working in their own business, in their own establishment. So they are looking for basically government jobs.
as CM rightly said, he said there should be an assurance basically from the industries itself, from all the industries that see, I'm saying if a worker, whoever you are hiring, if a worker is working properly, I think he should not be basically be dropped. गोंय सरकार प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार येवजण 100% यशस्वी करपा खातीर प्रयत्नशील आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज इंडस्ट्रीज आउटरीच कार्यावळी वेळार सांगलें. सेवा पखवाडा कार्यावळी अंतर्गत आयोजीत ह्या चर्चेन वांटो घेतना आतां मेरेन खासगी क्षेत्रांत एंटरप्रिन्योरशीप येवजणे अंतर्गत 3000 लोकांची नोंदणी जाल्या अशी मुखेलमंत्र्यांनी म्हायती दिली. मुखार सांगतना रोजगार खात्यान चडांत चड अर्ज सरकारी नोकरे खातीर आयल्यात अशी माहिती तांणी. आमी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीच्या वतीन सगळे जाण एम्प्लॉयमेंटान एक्सचेंजीन रजिस्टर्ड कित्याक करता? आपल्याक फक्त गव्हर्नमेंट नोकरी जाय म्हणून. प्रायव्हेट नोकरी जाय म्हणून तो एम्प्लॉयमेंटान रजिस्टर्ड करिना, आपल्याक गव्हर्नमेंट नोकरी जाय म्हणून थंयसलो फिगर हो 1,10,000 पर्यंत फिगर आमकां दिसता की आपल्याक जाय. ताज्या उपरांत आमी तेजेर स्क्रुटनी करपाक सुरवात केली. आफ्टर 10th, आफ्टर 12th, आफ्टर ग्रॅज्युएशन तो फर्दर एड्युकेशन घेता आसत जाल्यारूय तो एम्प्लॉयमेंटान रजिस्टर्ड करता की आपलो नंबर लागचो. बरेच जाण म्हणटा की आपलो गव्हर्नमेंटान नंबर लागोंक जाय केन्ना तरी म्हणून तो रजिस्टर्ड करता. The 50% one who are registering in the employment exchange, they are doing the further education, they are continuing with their education. The second, म्हणजे 30% of the people they are registering in the employment but still they are working in the private sectors. तांचें म्हणणें की प्रायव्हेट सेक्टरान जरी आपूण काम करता आसत जाल्यारूय बी आपल्याक गव्हर्नमेंटाची नोकरी जाय म्हणून आमी हांगा कॅन्सल करिना आनी आमीय बी ताजो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीतलें नांव कॅन्सल करिना. पणजी दूरदर्शन केंद्रान आयज हिंदी पखवाडा कार्यावळी अंतर्गत हिंदी पखवाडा 2025 पुरस्कार भेटवण आणि समारोप कार्यावळ आयोजित केली. या पुराय कार्यावळीचे आयोजन सहाय्यक निदेशक राजभाषा पियुष गौतम हांणी केल्लें. ह्या कार्यावळीन मुखेल सोयरे म्हूण पणजी दूरदर्शन केंद्राचे उपमहानिदेशक संदीप श्रीवास्तव हांणी हिंदी पखवाडा कार्यावळी अंतर्गत वेगवेगळ्या सर्तीच्या जैतिवंतांक पुरस्कार आणि प्रमाणपत्रां भेटयली. ह्या कार्यावळी वेळार घरमंत्री अमित शाह हांचो हिंदी दिसा निमतान खासा संदेश प्रसारीत केलो. तशेंच राजभाषा सोपूत उपस्थितांक दिलो. ह्या कार्यावळीत पणजी दूरदर्शनाचे उपनिदेशक विमलन ज्योतिनाथन, उपनिदेशक शशीन राय, सहाय्यक निदेशक यशवंत काळभोर, कार्यावळ विभाग मुखेली सावियो डी नोरन्हा हजर आशिल्ले. ह्या पुराय कार्यावळीचे संचालन सहाय्यक निदेशक राजभाषा पियुष गौतम हांणी केलें. ह्या वेळार उलयतना उपमहानिदेशक आणि क्लस्टर प्रमुख संदीप श्रीवास्तव हांणी जैतिवंतांक परबी भेटयली आणि कार्यालयांत चडांत चड राजभाषा हिंदीचो उपेग जावचो अशी आस्त उक्तायली. तो जहाँ बहुत ज़्यादा विविधताएं हैं वहाँ हिंदी ही एक ऐसा है जो आपको सबको एक सूत्र में बांधता है. हम अपनी लैंग्वेज बोलते हैं, हम अपनी भाषा में सीधी सी बात है, अगर हम कोंकणी या मराठी हैं या हम किसी भी क्षेत्र के, तो हमको हमारी भाषा में पारंगत होना चाहिए, वो भी होना चाहिए. अब किसी भी ऐसे देश, किसी भी ऐसे विकसित देश के अगर आप सोचेंगे जहाँ की मातृभाषा इंग्लिश नहीं है, कोई ऐसा देश नहीं है जो अपनी भाषा छोड़ के विकास को, चाहे आप फ्रांस देख लीजिए, चाहे इटली देख लीजिए, चाहे कोई भी जो डेवलप्ड कंट्री है, वो सारी चीज़ें अपनी भाषा में अपनी भाषा का, तो उस तरह से हमें भी अपनी भाषा को सम्मान देना चाहिए. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वयल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.